आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। राज्यांतले उद्देगीक प्रशिक्षण संस्था म्हळ्यार ITIचे AI संचालित प्रशिक्षण केंद्रांत रुपांतर करपा खातीर केंद्र पुराय अर्थीक आदार दितले अशें केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सांगलां। त्यो आज नवी दिल्लींत इंडियन फाउंडेशन फॉर क्वालिटी मॅनेजमेंटाच्या वर्सुकी परिसंवादांत उलयताल्यो। तांणी सांगलें, उद्देग धंद्यांच्यो बदलपी गरजो भागोवपा खातीर ITI अपग्रेड करतात। फाटले 2 ते 3 वर्सुकी अर्थसंकल्पांत सरकारान कामगारांक कुशळ करपाची तजवीज केल्या अशें सीतारामन हांणी सांगलें। ITIs, as I said, one in every district. There are about 750 approximate number, 750 districts. So if these ITIs would adopt a hub and spoke model within a state, we will be able to provide them the entire money required for upgrading these places for AI-driven training centers. देशांतल्या तरणाट्यांची कुशळटाय वाडोवपा खातीर सरकारा बरोबर काम करचें अशें आवाहन तांणी उद्देगांक केलें। आयकर कायदो आनी माल आनी सेवा करान म्हत्वाची सुदारणा केल्या अशें म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां। ते नवी दिल्लींत जाल्ल्या PAFI वर्सुकी मंच 2025 उलयताले। GSTची रचना ज्या पद्दतीन केल्या ताका लागून दिसपट्ट्यो घरगुती वस्तू आनी शेती उत्पादनां आनीकूय किफायती जातलीं अशें तांणी म्हळें। जेन्ना वस्तूंचे दर उणे जातले तेन्ना मागणी व्हड प्रमाणान वाडटली अशें तांणी मुखार म्हळें। The way GST has been structured, practically every household item, every item used in farming, practically every item used by aspirational middle class will get cheaper. When lower prices, the demand will get a significant boost. फाटल्या 6 वर्सांत भारतान विक्रमी अर्थीक उदरगत दिसून आयल्या अशें केंद्रीय अर्थ मंत्रालयाचे मुखेल अर्थीक सल्लागार डॉ. V. अनंत नागेश्वरन हांणी आज कोलकातांत भारत चेंबर ऑफ कॉमर्साच्या 125व्या स्थापणूक दिसा निमतान एका कार्यावळींत सांगलें। IMF म्हळ्यार आंतरराष्ट्रीय नाणेनिधीच्या अदमासा प्रमाण 2027-28 वर्सा भारतीय अर्थवेवस्थेचो आकार 5 लाख कोटी अमेरिकन डॉलर आसतलो अशें डॉ. नागेश्वरन हांणी सांगलें। ह्या अर्थीक वर्साच्या पयल्या तिमाहीन GDP वाड फुडल्या तिमाहींतूय तशीच आसपाची अपेक्षा आसा अशें तांणी म्हळें। जुलय आनी ऑगस्ट म्हयन्यांतली मुळावी अर्थीक परिस्थिती ताचो संकेत दिता। काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी हांणी वेंचणूक आयोगाचेर परत चुकीचे आनी निराधार आरोप केल्यात असो आरोप भाजपान केला। नवी दिल्लींत पक्ष मुख्यालयात पत्रकार परिशदेंत उलयतना भाजपचे वरिश्ठ फुडारी अनुराग ठाकूर हांणी सांगलें, खंयच्याय वांगड्याक ऑनलायन वोट डिलीट करपाक मेळना अशें आयोगान स्पश्टपणान सांगलां। गलत निराधार आरोप बार-बार इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया पर लगाना, कभी EVM पर प्रश्न चिन्ह खड़े करने, कभी VVPAT पर करना, कभी चुनावों के नतीजों पर करना और कभी टूल किट के सहारे इस संवैधानिक संस्थाओं पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करना, क्या ये आदत सी बन गई है? क्या चाहती है कांग्रेस पार्टी? उत्तराखंडांतल्या चामोली जिल्ह्यात काल राती उसरां पडिल्ल्या उटंगराच्या पावसाक लागून व्हड प्रमाणात लुकसाण जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या। नंदनगर वाठारांतल्या 4 गांवांक सगळ्यांत चड मार बसला। 14 जाण बेपत्ता आसा आनी सुमार 20 जाण जखमी जाल्यात। मुखेलमंत्री पुष्कर सिंग धामी हांणी आपत्ती वेवस्थापन सचिव विनोद कुमार सुमन हांचे बरोबर परिस्थितीचो नियाळ घेतलो आनी बेगोबेग मदत आनी बचाव कार्यावळीचे निर्देश दिले। भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 2 ते 3 दिसांत ईशान्य राज्यांच्या कांय भागांनी बिहार, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य महाराष्ट्र आनी उप हिमालयन अस्तंत बंगालान कांय सुवातींनी उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला। आशिया T20 कप क्रिकेट सर्तीन आज सांजवेळा अबुधाबीन ग्रुप बीच्या एका म्हत्वाच्या मॅचीन अफगाणिस्तान श्रीलंके आड खेळटलो। हो खेळ भारतीय वेळा प्रमाण रातचो 8 सुरू जातलो। फाल्यां अबुधाबीन अ गटांतल्या निमाण्या मॅचीन भारत ओमाना आड खेळटलो। सांजवेळा 8 वरांचेर मॅच सुरू जातली। मुखेल घरेलू बाजार सूचकांक सेन्सेक्स आनी निफ्टी आज सुरवातेक नेटान उक्ते जाले, पूण दनपारा वेपारांत ही गती उणी जाली। अशें आसून लेगीत आज बाजारांत सुमार 0.4% वाड जाल्या। आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो फाल्यां सकाळीं 8:40 सांग।